आराधन करता जेजू तुका जिविता खाण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळता उपकारांक तुज्या अर्गां दिता आराधन करता जेजू तुका जिविता खाण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळता उपकारांक तुज्या अर्गां दिता आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू दोळ्यांक दिसना तुजें रूपणे उंड्यांतली पळयताय सारकें तुजें दोळ्यांक दिसना तुजें रूपणे उंड्यांतली पळयताय सारकें तुजें सर्गीच्या पळयणार सांगात दिवच्या उंड्या रुपार तूं दिताय देणे सर्गीच्या पळयणार सांगात दिवच्या उंड्या रुपार तूं दिताय देणे आराधन करता जेजू तुका जिविता काळ तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळता उपकारांक तुज्या अर्गां दिता आराधना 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 जेजू आराधना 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 आमच्यामध्ये आहेत असताना आमका बचत खुशी जाता सम्या हालेलुया हालेलुया सगळे बरे बने ह्या वेळा आमका जाऊच्या तो आमच्या मदगात आयलाय असले बरे बन तो दिताय म्हणल्यावर त्या बरोबर हे सगळे भुरगे ह्या आराधना वेळार तुझ्या लागी आसा ते तुझ्या मुखार जर पडून आसा सम्या सगळे आमचे बरेपण सगळे आमचे बरे मन तुका दिवंक ह्या वेळा आयल्या इट्स अ ग्रेट प्रेशियस मोमेंट लॉर्ड वी आर सो हॅपी टू बी इन फ्रंट ऑफ यू इतलो बरो अवकाश इतलो पवित्र घडी तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर परत आमी तुका आराधन म्हणटा सम्या मरण तूं मेलो पातकांतान म्हाका बचाव केलोय कुर्साचें मरण तूं मेलोय पातकांतान म्हाका बचाव केलोय सासनाचें जिवी संवसाराक मेळच्या आपणाकच तुवें भेटोवन दिलोय सासनाचें जिवी संवसाराक मेळच्या आपणाकच तुवें भेटोवन दिलोय आराधन करता जेजू तुका जिविता काण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळटा उपकारांक तुज्या अर्गां दिता आराधना सगळे
सगळे आम्ही म्हणया सगळे आम्ही खाव्या आराधना आराधना जेजू वर्त्या तरानं सम्या तुका आम्ही आराधन करूंक हांगा समल्या वेळार हरियका भुरग्याचेर तुजे वर्ते दिश्ट तूं लायतालय हरियका भुरग्याक तूं आपडतालय आमकां आसा आदार तूं एकलोच सम्या दुसरो खंयचोच आदार आमकां ना सम्या त्या वरवीं आमी तुजे लागीं वर्त्या मोगान धांवन आयल्या सोम्या ह्या वर्त्या घडये तुजे लागीं आमी आसता आसतना सगळें बरेंपण तूं आमकां दिताय सोम्या तसलें बरेंपण तुवें आमकां दिवंक येवजिल्ल्या खातीर आमी आदींतल्या आपरबाय तरान बऱ्या तरान आसा जायत्या जाणांक आमकां बरेंपण तुवें दिलाय सोम्या बरें मोत तुवें दिलाय हे सगळें तुका आयच्या दिसा ह्या आराधना वेळार आमी परत तुका दिवंक हांगा आयल्या हालेलुया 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 आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना जेजू आराधना जेजू हालेलुया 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 हर का तुका समय जेजू ग्लाप तुका समय जेजू मान तुका समय जेजू प्रणाम तुका समय जेजू आराधन तुका समय जेजू वडवीक तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू दिन वचने तुका समय जेजू आमच्या कळसान दान तुका आराधन करूंक आमी जमल्या सम्या तुझ्या वर्तेपण ह्या सक्रामेंतान लिपन आसलो तूं आज आमकां परत परगट तरान पळोवंक मेळ्ळाय सम्या तसो जेजू तो 2000 वर्सां आदी मनीस जावन हेरां सांगता तूं मेळिल्लोय हेरां सांगता तूं चललोय हेरां सांगता तूं रावलोय आनी हेरां सांगता तूं आसता आसतना सगळ्यांक बरेंपण तुवें केल्लें आनी तो जेजू आज आमच्या मुखार पवित्र सक्रामेंतांत आसा ह्या जेजूक आमी पळयत आसतना आमची काळजां उमाळोन येवदी आमच्या काळजांनी तो आसलो तो मोग आमी जेजू थंय प्रगट करुया कित्याक ताणें ताच्या काळजान कितेंच लिपोवन दवरूंक ना सगळें आपल्या भुरग्यांक दिल्लें जावन आसा आनी तसो जेजू आज आमच्या मुखार आसता आसतना आमकांय लिपोवन दवरूंक कितेंच ना मोगाच्या भावा आनी भयणी सगळें तुजें काळीज उक्तें कर ह्या वेळार सगळें तुजें मन जेजूक समर्पीत कर सगळी तुजी खड सगळो तुजो जीव सगळें तुजें काळजांत आसलें तें धडधडय हाटेबिटे सगळें जेजूक सांग आनी जेजू केन्नाच ना म्हणना जेजू आमकां सदांच आराधना जेजू आमकां सदांच आमच्या जिवनांत बरें करूंक आयिल्लो जावन आसा आराधना जेजू आराधना जेजू तुकाच जेजू आराधना आमचे जेजू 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 म्हण आप्यात मोगाचें जेजू म्हण आप्यात जेजूचें नांव पवित्र नांव जेजू जेजू तुजें तें नांव वर्त्या तरान आमच्या जिवनाक सगळी सकत दिवचें नांव तें पवित्र नांव तें वर्त्या सक्तेचें नांव तें आमकां जाय जालें नांव जेजू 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 को पळोवया मोगाच्या भावा आनी भयणी तो जेजू सक्रामेंताचो आमच्या मदत आसतना आमचे सगळे काळजाचे देदेस्परपण काळजांत आसली भिरांत काळजांत आसले धडधडे काळजांत आसले आक्लास तसो तो हुस्को आज जेजूक आमी सांगुया
जेजू मुखार आमी बसल्या तर आमी जेजूची वर्ती भुरगीं. सोम्या आमी तुजींच, आमी कितले चुकोन पडल्यार तुजींच सोम्या. आमी खंयी वचना सोम्या, पाटी तुजे लागीं येता. कित्याक तुवें आमकां आपयलाय आनी तें आपोवणें आमी घेतलां सोम्या. आनी आज तुजें नांव आमच्या वंटांनी आमी गाजयत आसतना तें नांव इतलें हामलीक पवित्र नांव जेजू. जेजू तुजें वर्तें म्हण तुवें आमकां दिल्लें आसा. आनी आयच्या वर्त्या दिसा आमकां कळीत आसा सोम्या, तुज्या परगट जिणयेंत तो एक घडी कांयच उणें केलें ना. त्या एका घडयेंत तुवें लोकां खातीर जायतें केलें. हर एकल्या लागीं तूं वेतालोय. कोणी मेळ्ळ्यार जात खात धर्म कोणूच नासतना हर एकल्याक तुवें मोगाचें भुरगें म्हणलें, भुरगो म्हणलें. आज सोम्या तेच बरेंपण तुवें आमकां दिल्लें आसता. आमच्या जिवनांत आमी बरेंपण भोगूंक शकतले. कित्याक तुजे तावन वळटा ती झर, कृपेची झर, मोगाची झर, पवित्रतेची झर, सक्तेची झर, आमलीक रक्ताची ती झर मातये आसता. तुज्या त्या दोळ्यांच्या दिश्टेची झर, तुज्या उतराची झर, तुज्या आपडण्याची झर आनी तुज्या परतेपणाची ती झर आज आमच्या थंय देवून आसा. तूं हर एकल्याक पावतालोय. पिडेस्त जावं दी, निर्गतीक जावं दी, कश्टान भरिल्लें जावं दी, बरें आसलें जावं दी, वायटाक सांपडलेलें जावं दी, कोण सक्कडी बांदपासंद आसात गे तांकां तुवें सोडलें नाय सोम्या. हर एकल्याचें बांदपास निवारी जाय, ताचें वजें हळू करी जाय, ताका बरें करी जाय. हे मात्र तुज्या मतींत आसलें शिवाय दुसरें कितेंच नातलें. त्या देखून तो म्हणा लागलो, ये या म्हजे सरसे, खालत्या आनी बळ्या काळजाचो हांव. आनी आज त्याच उतरान स्वामी आमकां हर एकल्याक आपयता आनी म्हणटा, बऱ्या आनी खालत्या काळजाचो हांव जावन आसा. म्हजें काळीज ताळ्याचें जावन आसा. आज ह्या आराधना वेळा हर एकल्याक तीच काकूत आनी तीच दया मेळच्याक आमी जेजू मुखार आसाव. संपावूच दिना त्या वेळार जेजूक आपल्याच जिवान दिवंक शकली. कांयच वर्ते सिकाप तिका नातलें, पूण ल्हानांतली ल्हान ती जावन आसली, पूण आपल्या सर्वस्व जेजूक दिल्ल्या देखून जेजून तिका वर्तें केलें. त्या खातीर जेजू आमकां म्हणटा, जो कोण आपणाक कालतो करता तो वर्तो जातालो. आनी असलें कालतेपण आमच्या जिवनांत ताणें दिल्लें आसता. हें कालतेपणाचें घर्त आमकां ताणें दाखयल्लें आसता. सगळें बरेंपण आज आमकां दिवंक तो आयला. तर संपावूच दिना बरी आमी ल्हानांतल्या संगतेंत बरेंपण करूंक पेसाडटना देवत वर्तो आमकां घडतालो. ताच्या त्या राजांत, ताच्या त्या मोगांत, ताच्या त्या सक्तेंत. आज जायते जाणां आमी चिंतूंक पुरो, आमी चलवल्या, आमचें कितेंच चलना, जायती पिडा विस्तारल्या. हो एक काळ, भोव कश्टांचो काळ. हो एक काळ कशें तो आयला आमकां आनी कसो तो पाश्चार करचो म्हण आमकां कळीत ना. कित्याक आमचे मोती हे कितेंच करूंक शकचे नात. आज ह्या काळात देखून जायतीं जाणां भुरगीं म्हणटात, देवाची वर्ती पदवी आनी महिमा परगट जावच्याक हें जाला. खंडीत जावन देवा विणे आमकां कोणूच ना. जायत्या जाणांनी सांगलां जावंक पुरो, हांव आसा, म्हजें देखून तें करूंक जाता, हें करूंक जाता. पूण आज जायतीं जाणां म्हणटात, देवान बरें मन दाखयल्ल्या करीत कितेंच करूंक मनशां जावचें ना. आज कश्टांच्या ह्या परचेक, जायते चलवणे लाभल्या परचेक जायते वटेन आमी मुखारसून वचत जाय म्हण कितले प्रयत्न केल्यार परत आमी त्याच जाग्यार चलवणी आपणावन आसतना थोड्यांक बगलां जावंक पुरो, जेजू खंय गेलो, देव खंय गेलो, म्हाका कित्याक पावना. केन्नाचें सवाल आमी विचारचे नाका मोगाचे न्हू. कित्याक
जेजू कळीत आसा आमकां कितें गरजेचें. आमचें काळीज आमचें मन जेजूक लागीं सरचें, जेजू लागीं एक जावचें आनी सगळें आमी खऱ्या वर्त्या नितळ निर्मळ काळजान जेजूक उक्तें करून दवरचें, समर्पीत करून दवरचें आमचें जिणें. हें जिणें जेजून दिल्लें त्याच बापाचें वर्तें दिर्वें आमच्या आयच्या जिवनाक आमी जेजूची वर्ती ससाई मागया. सगळे आमचे हारभार ताचे वयर सोडया. जेजूचे वर्तें नांव काडटा आसतना सगळे बनपास बंदड निकळोन पडटले, सगळ्याची बनपासाची देसवड जाताली. जेजू तुझे नाव म्हज्या वोंटाचे, जेजू तुझे नाव म्हज्या पावलांचे, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदां मुजेत. वयस मगाच्या भावनाडे भयणीनो, जेजूचे नाव म्हज्या वोंटांचेर, जेजू तुझे नाव म्हज्या पावलांचे हरएका मेठाचेर, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजेर हरएका दिसा, जेजू सदां मुजेत. तस जेजू ताचें नाव आमी गायता आसतना, ताचें नाव आयकत आसतना सगळे जेवसार पळापळ घेवन म्हणा लागले, तूं आमकां कित्याक त्रास दिवंक आयलाय. पियेले जेजूचें नांव, आज जेजूचें नांव काडटा आसतना हेर सगळे सक्ती निकळो पडटले. चळवणी आसली चीक जाताली, पिडा आसली बरी भलायकी जाताली, मातने आसता राग आसलो मोग जातालो, मोसर आसलो धाडाय जाताली, द्वेष आसलो खाकूच जाताली आनी आमचे थंय स्वार्थपण निस्वार्थीपण जातालें. जेजू तुजें नांव, जेजू तुझे नाव उरता बसताना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विशेव घेताना, जेजू सदां मुजेत. वय हांव उठता बसतना, हांव खाता जेवताना, हांव निघताना, हर एका घडये हांव जागो जाताना, हर एका घडये तेंचं नाव, तेंचं पवित्र नाव, तेंचं अमोलीक नाव सगळ्या दर्याचे वारे वादळ रावयले तें नाव जेजूचें नाव. बियाद आसल्या त्या सिसांक परत नवें सांग बरयलें, वर्तें थंय बरयलें नाव जेजूचें नाव. मोरी आनी मार्ता बियांत म्हणल्यार बरें आपलो भाव मरण पावला म्हणल्यार दुखांत बेतानियांत आसतना तांकां धैर्य दिलो, भरवसो दिलो, तांच्या भावाक पाटी दिले, तेंचं नाव जेजूचें नाव परत आमी गावया. जेजू तुझे नाव म्हज्या कामांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदां मुजेत. हर एका म्हज्या कामांत जेजू तुजें नाव म्हाका बरें म्हण दिता सम्या. तुजें नाव काडटना सगळें म्हज्या आंगाच्यो लोव नीट जाता सम्या. म्हज्या शिरा शिरांनी तें रगत सळसळें हुनून जाता सम्या, कित्याक तुजें नांवांत आसा सकत. द पावर इन युअर ग्रेट नेम, द नेम ऑफ जीसस इज अ ग्रेट sacred name, the holy name, the powerful name. आणि त्यांचं नाव जावन आसा जेजू. आमच्या कष्टांनी, आमच्या दुखांनी, आमचे बिझनेस कोलॅप्स जाता आसतना, आमी घेतलो वावर संपूर्ण आमकां नश्टाक पावता आसतना, आमच्या घरांत जायते विधवळ आसता आसतना, आमच्या घरांत कष्ट आनी दुखांनी आमी दुखां गळयता आसतना आमकां आसा एकच एक तें नांव, जेजूचें पवित्र नांव. जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्यापणार, जेजू तुझे नाव म्हज्या नेणट्यापणार, जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्यापणार, जेजू सदां
सुद्धा मुझे एक लहान नेणट्या भुरग्या बरे तुझे नाव काढता असताना म्हणजे ते जावचो तो उल्हास म्हज्या काळजाने जावची ती बदलावण म्हज्या त्या नेणट्यापणार संपन जाणा म्हज्या त्या भुरग्यापणार म्हाका तुझे नाव काढता असताना हसलो तो वर्तो उल्हास आणि हसलो तो वर्तो बरोवसो भावार्थ आज परत आमच्या काळजाने रोंबय सम्या आज आमी जाणटी जाल्यार ते नेणटे काळीज तुझे नाव काढ तुका पात्योन जेजू सोड म्हाका कोणूच सुना जेजू म्हज्या लागीं आसतना म्हाका कोणाची भिरांत ना जेजू तुझे नाव अपुरबायेचे नाव जेजू वर्त्या मोगाचे नाव जेजू ते त्या नावांत आसा सकत जेजू इतली वर्ती सकत आमकां परत तेंचं नाव आमी आपोवया जेजू तुझे नाव म्हज्या बोगनानी जेजू तुझे नाव म्हज्या ओढण्यानी जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळ्यांनी जेजू सदा मोजे थंय वय म्हजे सगळे बगना बरी बगना कर घेवया म्हाकाच्या बान आनी भयणीनो खापाटपण आमचे ते आसा तर स्वार्थपण आमचे ते आसा तर द्वेषपण आमचे ते आसा तर हगेपण आमचे ते आसा तर दुस्मान काय आसा तर कोणे ताणें कितें केला हाणें कितें केला म्हणो तूं भावपण आमचे ते आसा तर ते सगळे कान उडया नेणटेपण आपणावया त्या नेणटेपणांत त्या भुरग्यापणांत जेजू आमकां म्हणटा एक नितळ काळीज तुझे ते आसा तर म्हजे नाव वर्तें जातालें जेजूचें नाव जेचें नाव मी काडटा आसतना सगळे पिडा पयस सरताले जेचें नाव काडटा आसतना बंद जाल्ले वाटो उक्तो जातालो जेचें नाव आमी काडटा आसतना काळो कसला थंय उजवाड येतालो जेजूचें नाव आमी काडटा आसतना आसता थंय सत उक्ते जाताले जेचें नाव आमी काडटा आसतना निराश जाल्ले आमचे जीव निराश जाली आमची कोट निराश जाली आमची बगना परत उठताली आणि जेचें नाव ती घेताली जेजू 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 तुझें नाव जेजू तुझें नाव इतले बरें नाव सम्या तुझें नाव घेता आसतना सगळे आडकळे निकळून पडटाले जेजू कित्याक तुझ्या नांवांत संपंदारा बरेंपण जालें जेजू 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 उला मारात मगाचे नाव हे नगात धैर्यान उला मारात हे नाव तुझे ते असल्या सक्कडे उणेपण काढून उडयताले तुझे ते असल्या कोटेपण काढून उडयताले तुझे बातकी छिणी नितळ करताले जेजूचें ते नाव कितल्याच जाणांक जाय जाली बरी भलायकी दिली कितल्याच जाणांचे कोडीची पिडा घाण घाल्ली कितल्याच जाणांचे आपल्या कोडीन आसले सक्कडे उणेपण घाण घाल्ली पिडा जेजूचें नाव ते जावन आसा पिडा जेजूच्या नावात पियेताले वारे वादळ जेजूक पियेताले जुंसर जेच्या नावाक पियेताले कसले उणेपण आसा ते सगळे जेजूक पियेताले कित्याक जेजूचें नाव ते पवित्र नाव अमोलीक नाव अपट्य नाव सत्तेचें नाव आनी दरबस्त मोतीमचें तें नाव मायकल बर्नार्ड डेल्टन रेचल सुकोरिना रीटा जेम्स कैतानो पर्सी स्टीवन जॉन ह्या वेळा देव आपल्या भुरग्यांक व्हरतो संदेश दिवन आसा आपल्या भुरग्यांक ताणें दिवचो तो संदेश आमकां सगळ्यांकी आपुरबाय तरान सांगता तो दिता आनी तो संदेश जावन आसा इसाया प्रवादिचो ग्रंथ 30वी ओळ 30वा अध्याय 18वी ओळ हे उतरां देवाची हर एकल्या भुरग्याक जावन आसात प्रत्येक तरान थोड्यांची नांवां काण तो आपयता आनी थोड्यांक नांवां विणय हो संदेश दिता तर आमी घेवया
त्याच देवाचो व्हरतो संदेश. पण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूत करूंक तो उठता, कित्याक सर्वेस्पर न्याय नितीचो देव ताचेर भरवोसो दवरतात ती सुभागी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Praise you, Jesus. Argan tuka samya Jesu. Argan tuka samya Oglap tuka samya Jesu. tuka samya Aradan tuka samya Jesu. tuka samya Din vashni tuka samya Jesu. Mahima tuka samya Jesu. Hallelujah. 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 तेच देवाची बसवणी. तुमकां वाट दाखोवंक तो राखोन आसा. सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. आपुरबायची बसवणी. तो दाखयता वाट. नाही ती वाट तुम्ही वची आड वाट. नाही ती वाट मनशाची वाट. नाही ती वाट ती मांत्रिकाची वाट. नाही ती वाट नाका जाल्ल्या आपण त्या संवसारान देव म्हण मानन घेवच्या थोड्या मनशांची वाट. वाट जावन आसा देवाची वाट. वाट जावन आसा दया माया नीत काकुतीची ती वाट. आणि तसो देव म्हणटा दया दाखोवंक तुजे संगता तो येता. तुझे काकत करूंक तो राखोन रावला. तर मगाच्या भावा आणि बहिणी तुझे कंत बेजाराय घाल. तुझी कंत बेजाराय चेजूक दिवन सोड. चेजू म्हणटा हांव आसतना भियोवची गरज ना. ह्या वेळा चेजू तुमकां म्हणटा तुमच्या वाटो उक्त जातालो हांव तो उक्त करतालो. माग म्हजे कडेन विचार. त्या देखून चेजू केदाळाय हेरांक विचार नासलो हांवें तुका कितें करीत जाय. आनी सगळ्यान त्या पिडेस्तांनी सांगलें म्हाका तें करूंक जाय म्हाका हें करीत जाय. आनी जेजून कोणाकी ना म्हणोंक ना. म्हज्या भावान भयणी जायते देदेस्पो तुमी जावन आसात. बिझनेस बरें चलना. हांवें हातीं घेतिल्लें काम खंयचेंय जायना. म्हजें कितेंय ट्रॉलर त्या दर्याक गेलें जाल्यार मासली म्हाका मेळना. हेरांक सगळ्यांक मेळटा. दुबाव भावार्थान माग. तुजे वाटो सारके कर. आनी हांव खंय गेल्यार म्हाका काम मेळना. हांव कितले इंटरव्यू दिल्यार म्हाका कोणूच घेना. वर्तन दुबाव देवाचेर वर्ते भावार्थ ना. कश्ट येताले. संपाल म्हणटा तुवें कश्ट नासतना हेरांचे कश्ट सोसूंक ह्या हेरांचे कश्ट अर्थ करूंक तूं कसो शकतालो. तसो देवाचो पूत जेजू हेरांचे कश्ट ताणें समजून घेवच्या खातीर देवाचो पूत जावन आसलो. देवच जावन आसलो. शब्द ह्या संवसारांत येवन मनीस जाल्लो. तसो क्रिस्त त्या कुर्सार आपले कश्ट सोदता. ताचे रगत वरयता. तर तुवें कश्ट सोंसतना जेजू लागीं एक जावंक आनी हेरांक ह्या कश्टा देखून तुवें ताचे कश्ट समजून घेवंक तें तुका आदार जातालें म्हणटा सांपावलो दुसऱ्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. धर्मगाच्या भावन आनी भयणीनो आयच्या वर्त्या दिसा आज आमी सगळे आमचे तकलेचे पिडा जेजूक समर्पित करया. आमच्या तकलेंत अशें ते आटविटे तुजे तकले खंयच्याकी येवचे ना. कित्याक देवा मुखार तूं कोणूच न्हय. आनी अशें आसता देव म्हणटा तुका वर्त्या बरवशाचें उतरां तीच हांव आसा तुका वाट दाखोवंक. आनी वच पाटी दुबाव सकडी काण घाल. ताणें तशें केलां की हाणें अशें केलां की म्हणल्यार जायतो दुबाव. कोणें कितें केल्यार तुका कांयच जायना. केदाळा तुजो भावार्थ त्या देवा वयर घडपा बरी घट आसो जाल्यार. आनी अशें आसता देवूच तुका राखता आनी सांबाळटा. तुजी जिणी देवाक दिवची जावन आसा. आनी अशें आसता जेजू तुका परत म्हणटा हांव तुजे सांगता आसतना हांव तुजे सांगता आसतना भियोवची कांयच गरज ना. त्या देखून मोगाचे न्हू ह्या वेळा आमचे सगळे तकलेच्यो पिडा
जेजूको आम्ही समर्पित करया आणि तकलोची पिडा आमचे जावन आसा थोडे फुडें नाका जाल्यार आटे बिटे जायते चिंता कितलें कंट्रोल करूंक पळयल्यार चिंता काबार जायनात ह्या वेळार जायते जाणां आज मागोन आसात आपलें जिवन बरें जाय म्हज्या फॅक्टरेक जायते कितें जालां म्हज्या फॅक्टरेंत बरें पडना हांवें कामा कडेन चेरके रावनात ते वेतात आनी म्हाका जायत्या जाणांनी बुडयलां जायत्या जाणांनी म्हाका नश्ट केला अशें तुजें ती कोडू चिंता दवरना बसनाका दुखाची ती चिंता ह्या प्रतिकार काडून चिंता सगळे जेजूक दिवन चड आनी सांग जेजू म्हज्या तकलेंतले सगळे पिडा सांग बरो ते दोळ्याचे सांग बरो ते कानाचे सांग बरो ते गोमट्याचे दूख सांग बरो ते तोंडाचे ह्या सांग बरो ते दांताचे सांग बरो गम इन्फेक्शन अशें कसले कातीची पिडा ह्या कसले सगळे त्या तुझ्या तकलेच्या बोवारी आसात की ते सगळे मानसीक असमतोलन जायत्या जाणांचे आज बिगडला जायत्या जाणांक कितें करचें म्हण कळीत जायना जायत्या भुरग्यांक असले तोंदरे येवन आसात कश्टा वयर कश्ट येता आसतना मानसीक समतोलन तुवें होगडून घेता आसतना तुजी मत देदेस्पर जाता आसतना तुज्या मतींत कितें करचें म्हण कळीत नासतना थोडे फुडें चिंता वेतात म्हाका हो जीवत नाका ह्या वेळार जेजू म्हणटा हांव आसा तुजे सांगता आनी तुजो बाप म्हणटा हांव तुका वाट दाखोवंक आसा सगळे तुजे तकलेची पिडा जेजू मुखार दवर आमची काळजां तुका दिता तुजे कृपेचें घाल बेसांव सम्या त्या सगळ्या पिडे वयर आमची काळजां तुका दिता आपण सम्या भुरग्यांच्या त्या तकलेच्या सगळ्या पिडेक घाल बेसा ओ जेजू कर जेजू कर आमकां तुजे कसले वर्ते म्हणा मतीचे वर्ते समाधान मतीचे बदोन काय मतीचे ते सणवाय तुका असले सम्या असले बरे म्हण आमच्या भुरग्यांक दी सम्या Give us that great wisdom and give us that great intelligence and give us that great courage at this moment. जेसो आमचे सगळे उणेपण तो काण उडोवंक आमकां कुमकर सम्या मानसीक समतोलन भोगल्या सगळ्या भुरग्यांक तांचे मत बऱ्या तरां उजवडाय असलो तुबाव काण उडय आनी सगळें बरेंपण तांकां दी आतां आमी समर्पीत करया मोगाचें नांव समर्पीत करया आमच्या गळ्याच्या सकयल सगळे पिडा आमच्या पोटान आसली ती पिडा जांग पुरो ते किडनी प्रॉब्लेम मोगाचें नांव जांग पुरो ते लिवर प्रॉब्लेम मोगाचें नांव जांग पुरो ते लिवर सिरोसिस जांग पुरो ते गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम जांग पुरो ते अल्सर प्रॉब्लेम एका तरान त्या हृदया लागीं म्हाका कोंकण आसा म्हजें तें आसलें तें कोलेस्ट्रॉल म्हजें तें आसलें तें BP शुगर आनी म्हजें तें आसलें आस्मा ब्रोंकायटीस म्हजें तें आसलें तें विजींग प्रॉब्लेम म्हज्या त्या काळजान आसले धडधडे म्हजें तें आसलें तें ट्यूमर म्हजें तें आसलें तें कॅन्सराची पिडा कॅन्सराची हर एक कणा सगळे निकळोन पडोनी आनी हे सगळे ह्या वेळा हांव जेजूक समर्पीत करता आसतना फायब्रॉइड्स आनी तशेंच सिस्ट असले कसले पिडा आसा तर आनी पोटाची सामणी पोटाची दोख जायत्या जाणांनी चिंचा आसा म्हाका कितें कोणें गेला म्हाका कितें घाला कोणूच ना ह्या जेजूच्या मुखार कोणूच ना ह्या जेजूक तुवें समर्पीत करता आसतना तुजे सगळे पिडा तोच गुण करतालो एका तरेचे बरेंपण तुका तें भोगतालें आनी तेंच बरेंपण जेजू ह्या वेळा तुका दिवंक तुज्या समोर आसा अमृत आमच्या जिविताचो खंडीत जावन आमचें बरें जिवीत तुजें जावन आसा आमच्या आरोग्य आनी वैस जावन आसा तूं आमच्या आत्म्याचो आनी कुडीचो तारोक तूं आमच्या आत्म्याचो अपय जेजू कर जेजू ओ जेजू कर जेजू जेजू कर आमकां तुज्या सारकी जेजू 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 आम्ही
आपया जेजूक लजनगर मागाच्या भुरग्यानं आपयात जेजू आमका तुझ्या सारखे कर. ह्या वेळा आम्ही आमच्या सगळे पेंगटाचे दोक, आमच्या हातापायाच्या गांठीचे दोक, आमच्या तळव्याचे दोक आणि आर्थरायटीस बोटाचे ते मुरगडचे आणि असं किती आसा ते सगळे दुखेचे दोख दिता. आमच्या पाठीच्या कण्याचे ती दोख जायत्या जाणांक तोपार दोख जावन ह्या वेळा तांकां चलोन कश्ट जातात, तिंबी पडोवंक कश्ट जातात, आपल्या जिवनांत कश्ट सोसून ते आसात. ह्याच वेळा थायरॉइड, वेरिकॉस वेन्स आणि असले दुसरे पिडा कितें आसा तर सगळे नर्वस डिस्टर्बन्सेस आणि नर्वस विकनेस असले पिडा सगळे जेजो म्हणटा हांव आसा ह्या वेळार ते सगळे पिडा हांव काडून उडयतलो आणि हांव तुका अनाथ जावन चडचो ना. आणि अर्यका म्हज्या कश्टांत हांवें तुजे खातीर तेंबो रगत वरयल्लें जावन आसा. तुझे सगळे पिडा गुण करच्याक, तुझ्या त्या सगळ्या पेंगटाचे सकयले हरयके पिडा हांवें गुण करच्याक हांवें ते रगत वरयल्ले जावन आसा. जेजू तू आमचो बरवसो, वय सम्यातून आमचे पातेड्याने बरवसो. तीर मोग आमचो. तुझो सम्या जेजू तू आमचो बरवसो. सम्या आमकां दुसरो कोण आसा? जावरा तुझ्या विना कोणूच तीर ना सम्या. मोग तू आसतना तसो तुझो मोग आम्ही ह्या वेळा आमच्या काळजाने बघून आसा सम्या. ओ जेजू, ओ जेजू. आणि ते नाव आणि ते जेजूचे नाव काढता असताना तुमच्या शिराशिराने जावचो तो अनुभव, तुमच्या त्या काळजात जावचो तो अनुभव जेजूक सांगात, जेजूक दियात. जेजू म्हणटा हांव तुमचो जेजू, तुमचो मोग करता. हांव तुमचो जेजू तुमकां बरवसो दिवंक आयला. तुमी म्हजेर पातयेया आणि खंडीत जावन सगळें तुमचें बरेंपण जातलें. आणि ह्या वेळा मोगाचें न्हू नाना तरांचे दुसरे पिडा जावन आसात. आमी चिंतून खोरगोन आसा. प्रत्येक तरान कोरोना पॅन्डेमिकाचे ते एकसरपण, कोरोना पॅन्डेमिकाचो तो दाबाव, कोरोना पॅन्डेमिकाचे ते दूख, कोरोना पॅन्डेमिकाचे ते भे ह्या वेळा जेजू आम्ही तुझे मुखार दवरता, तुझ्या मुखार समर्पित करता. ह्या कोरोना पॅन्डेमिका देखून जायते जाणां पयसल्या गांवांनी सांबाळ्यांत, जायत्या जाणांक काम ना, जायत्या जाणांचो फुडार कितें म्हूण कळीत ना, जायत्या भुरग्यांचो फुडारी ह्या दिसांनी कितें जायत म्हणून कळीत नातलो. एक कश्टांचो काळ हो काळ तुका कळीत आसा सम्या. कित्याक वेळ काळ तुजो जावन आसा. तुवें खंयच्या तरान जाय जाल्यार तो बदली सम्या. ह्या वेळा ह्या कोरोना पॅन्डेमिकाचे सगळे ताका संबंधीत जाले आर्थीक समस्या, कामाच्यो समस्या आणि बिझनेसाच्यो समस्या आणि तशेंच नाना तरांच्यो समस्या, भुरगीं नातल्या त्या काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे दिवच्याक आणि संपूर्ण तरान कोण सकडे निराश जावन आपलो जीव काडूंक राखोन आसा गी, आपलो जीव तर नाका म्हण सोसून आसा गी, तसल्यांक सम्या बरवसो दिवचें. एकच तुजें नांव जेजू, ओ जेजू. जेजू तू आमचो मोग जीवन जेजू तो जीवन ह्या तेश्ट मापाचें जिवीत दिवंक तो आयलाय. मितमीर नासलेलो तो मोग क्रिस्ताचो तो मोग, मितमीर नासलेलो तो मोग. तुजो मोग मितमीर नासलेलो. कर जेजू, ओ जेजू, कर जेजू, जेजू. कर आमकां तुजे सारकी. वय सम्या सगळें आमचें कट, सगळें आमचें जिवीत, सगळो आमचो जीव, सगळो आमचो आत्मा आमी तुका समर्पित करतना कर आमकां तुज्या सारके, तुज्या सारके वरत्या ताळ्याचे, वरत्या मोळ्याचे, वरत्या कणवळ्याचे संपदान आपल्या बापाक सत्मानलेलो तो आमी तुका सत्मानूंक जाय जाल्यार बरें काळीज आमकां दी सम्या. कर आमची काळजां तुज्या सारके, कर आमकां तुज्या सारके, कर आमचे हर एक आटे विटे तुज्या सारके. आणि हर एक असले बंदड द ब्लॉकेज द बॉन्डेज हर एक आमचे ते कितें उणें म्हण आसा हे सगळें तुजें जावन आसा. ह्या सगळ्या संवसारांत विस्तारलेली ती पिडा संपूर्ण
समुद्रान कानडन आमका कर तुझ्या सारखे पाव जेजू होय पाव जेजू पाव आमका जेजू ये जेजू पाव आमका आमच्या जगात राव जेजू आमका जाय जाल्यार बरेपण दी जेजू जेजू आमी राखोन आसा जेजू तुझ्या बरेपणाक जेजू जेजू आमची काळजां मारता आमचे काळजांक संकस्ता सम्या असलो एक अवकाश आमकां दिलाय कितल्या जाणांक हो अवकाश ना पूण म्हाका आनी आमच्या म्हज्या मगाच्या भुरग्यांक हो अवकाश दिल्या खातीर सम्या आमी आमचे काळीज वर्त्या दारां उल्हासता कित्याक हर एक आमच्या कश्टांनी तुजी पदवी आनी महिमा प्रगट जाताली आमकां तुज्या सारकें करता आसतना आमचे कश्ट हळ करता आसतना आमचे कश्ट कशे उतरावणी करी जाय म्हणा तूं आमकां शिकोवन त्या कश्टांनी आमची उतरावणी जाता आसतना आमची पिडा ह्या कोरोना पॅन्डेमिका आमच्या जावन पास जाता आसतना पाशार जाता आसतना सगळी तुजी पदवी आनी महिमा ह्या संवसारान गाजताली मात न्हय तुमचो आमचो आदार तुमचो आमचो देव तुज्या विणे आमकां कितेंच करूंक जायना म्हणा सगळे तुझे परचा वळखोंक सकनी सम्या हे जावन आसा सत हे जावन आसा तुझ्या मोगाचे दाळाय आनी कणमळाय तुझ्या भुरग्यांक तुवें दिवची आनी हे बरेपण आमकां जावं दी कर आमकां तुज्या सारखी कर जेजू होय सम्या कर कर जेजू कर आमकां जेजू कर आमकां तुजे होय सम्या तुजे सारखे तुजे पाव सारखे जेजू पाव आमकां जेजू पाव पाव जेजू जेजू आपड आमकां जेजू आपड रे कापिडे आसता तुजी दाळाची दिश्ट घाल सम्या तुजी दाळाची उतरां हो येऊ दी बरो जावं दी तुजे एकच उतर पुरो सम्या म्हळ्यार आमचे तो बरो स्वभाव वाडटे घर आमकां जेजू तुजे आमकां वर्त्या समाधानाची हातेरां मोगाची हातेरां मायपसाची हातेरां दाळेची हातेरां खाकुतीची हातेरां आमकां कर सम्या वय सम्या वय आमी तुजे भुरगे सम्या आमचे सगळे आक्लास तुजे मुखार आमी दवरल्या सम्या सगळे बरें म्हण आमकां तुका दे सम्या घर आमकां सम्या हालेलुया सम्या जेजू हांव आमकां जेजू राख आमकां जेजू सांबाळ आमकां जेजू आपड जेजू आमकां आपड आनी आमकां गुण कर सम्या गुण कर तुजे गुण करचे सकत आमच्या थंय देवय कृपेची सर आमच्या थंय देवानी सम्या कृपेच्या शेलांनी आमकां नेटय सम्या एकामेकाचो मोग चड आनी चड मापान करून एकामेकाच्या गरजांक पावोंक जाय जाल्यार सगळें बरें म्हण आमकां दीस सम्या हालेलुया सम्या सम्या तुजी महिमा परगट जाली आमच्या मध्ये तूं परगट कर सम्या घर आमकां तुज्या सारखे सम्या घर जेजू आमकां घर सगळ्या भुरग्यांक तुजे मोगाचे भुरगे कर सम्या तांचे ते आसले सगळे उणेपण काडले सम्या बऱ्या भलायकेंत आपरबायचे जिवीत जोडून दिवच्या तूं हांव इल्लोय तेंचो जिवीत बरी भलायकी बरें मन आमचे ते बरें काळीज नितळ काळीज रस सम्या आनी आमी सगळे तुज्यात स्वरुपाचे तुज्यात सारक्याचे आसली तुज्या बरेंच जावंक तुजेंत ते वर्ते मिस जाव मुंदा सुनोरंक जाय जाल्यार सकट सकत आमकां दीस सम्या घर आमकां तुज्या घर आमकां हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Rena, Tony, Sherry, Permin, William, Leo, Ronnie, Mary, Cecilia, Chovita, Cheryl, Nash, Chiwan,
देवाचो संदेश ह्या अर्धा वेळार ताणें दिवचो जावन आसा. देवाचो संदेश तुमकां तो दिता आनी म्हणटा कीर्तन 91 Psalm 91 verses 11 and 12. आमकां कितें म्हणटा म्हणलें आमी आयकूया. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. पात्राक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी तें तुका सांबाळून धरताले. तुज्या सगळ्या वाट्यांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यात. तुजो पाय पात्राक आदळनासे तुका सांबाळून राखताले. कसली बरोवशाची उतरां. ही उतरां आमी सगळ्यांक ताणें दिल्ली जावन आसात. घे मोगाच्या न्हय उतरां तुमच्या जिवनांची येया. तुमच्या जिवनांत जायतें बरेंपण केल्लें नडें जावन आसा. एक भाव जायतो कश्ट नासलो, जायतो वळवळ नासलो. खालच्या दिसा गोंयांत गेल्ल्या तेन्ना ताका हांवें पळयलें जावन आसा. कितलें आपुरबाय मन पावलो आमकां मेळचो ना म्हण जी बायल आनी भुरगे आनी जर ताचे सैरी धैरी नासतना जाता काय म्हणून भियोन आसली. इतल्या परबायतरान देवान ताची भलायकी फाटी दिला. साव्यो डिक्रीज. भावाची भलायकी इतली बरी ताणें केल्या. ताची पतीन उसार ताणें म्हणटा देवानच म्हज्या गोवाक फाटी जिवांत उरयला. आज संतोषाच्या उमाळ्यांनी तें घर भरलां आनी थोडी भलायकी सुदरोंक आसा. जायत्या जाणांची भोगणां जावन आसात. कोवीड जावन आमकां राखलां फादर. कोवीड पॉझिटिव्ह आयलें जाल्यार देवान आमकां सोडूंक ना फादर. आमकां देवाचे वर्ते राखवणी ताणें दिल्या फादर. केदाळे आमकां देव सोडून घालिना फादर. म्हज्या सगळ्या कश्टांनी इतली भयण म्हणा लागली फादर जायते तेंपा जावन आमी मागोन आसा. तुमी मागोन आसल्यात आनी जाता तितले बेगीन येवच्या म्हयन्यान म्हणल्या बरी म्हजे समस्या पर्यार खंडीत जातलो. हें जावन आसा परवशाची किळणा. हिस्स म्हणा लागली म्हजी दुखां गळोन आसा फादर. म्हाका कितें करचें म्हण कळीत नातलें. थोड्या तेंपा आदीं हांसती म्हणटा फुडच्या म्हयन्यान म्हणे म्हाका बरेंपण जातालें. म्हजे अडचणी जाले सगळे समस्या जावंक पुरो ते आर्थीक समस्या जावंक पुरो कसले कसले स्किमाक संपडल्यो त्यो समस्या हे सगळे देव तसो सोडचो ना. कित्याक देवाचे मोगा भुरगो हांव आनी भुरगें हांव खंडीत जावन तुजे पातयेनी नीज जेजू करतालो. जेजू असली जायतीं जाणां आसात सोम्या. तुका हारकार दिवन तूं उपकार बावडची आनी तुजे बरोबर वस्त दवर मागची. तांचे सगळे आटेविटे तुजे मुखार दवरता सोम्या. कितल्या जाणांक कश्ट आसात, कितल्या जाणांक दगदोणी आसा, कितल्या जाणांचे समस्या आसात ते सगळे तुजे मुखार दवरता सोम्या. कसलेय जावं दी ते तुका कांय व्हड न्हय सोम्या. कित्याक तुजे द्वारे जायतें बरेंपण जालां. मुखाचे पावन आनी बिडीनो संपूर्ण आमचें समर्पण करता आसतना आतां आमी पवित्र आत्म्याची सकत मागोवन घेवया. पवित्र आत्मा तुमचे थंय येता आसतना तो तुमचो वाटो उक्तो करतलो, नीट करतलो आनी त्या वाट्यानी तुमकां जैताच्या उन्नतेक पायतालो. ही वर्ती बसवणी जेजून आमकां दिली. म्हजो आत्मा तुमचे थंय आसतना तो एक माजदार, ए हेल्पर, इज अ ग्रेट हेल्पर. आनी हो मजतदार आमचे सांगत आसा. पळयतात म्हाजी सकत मागता आसतना तुमची काळजां उमाळोवन दी. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಹಿಡಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಪವಿತ್ರರು
ಇಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ सगळे तुझे पृथ्वी सगळे तुझी कसा सगळ्यांचे पवित्र पवित्र आत्म्याचे सगत ह्यावेळा सगळ्या वयर दिशवले पवित्र आत्म्याचे वरती सगत त्याचं जेवसो पवित्र आत्मा तो मजतदार तो मजतदार तुझ्या देवई समय तुझा मजतदार आणि सगळ्या भुरग्यांच्या खालसाने भेटाय तो उजो वरत्या मोगाचो ताकतेचो गायेचो दैराचो बरा जीवनाचो मायपासाचो आणि भावार्थाचो आणि पातयेचो शांती समाधानाचो हो जीव सगळो उजो आमच्या दही आणि आमच्या काळजातले सगळे उणेपण खाणडण बऱ्या नितळ्यान त्या भुरग्यांक पाय सम्या तुझा पवित्र आत्मा सत्यान बरो दी तुझ्या पवित्र आत्म्याचो पावस देवानी सम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याची झर हर एकल्याच्या जिवांत हर एकल्याच्या घराने हर एकल्याच्या वचन हर एकल्याच्या वावरांत हर एकल्याच्या बिझनेसांत हर एकल्याच्या आर्थिक समस्यांत कोविड पॅन्डेमिका वळाक जाल्या त्या कुटुंबांक हर एका व्यक्तीक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत बर ಪಂಚಶತ ಮಂದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಪಂಚಶತ ಮಂದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಲ್ಲ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು खालते वरते तुझे देणे आमच्या वैर त्याच पवित्र आत्म्याचे हळेकी पण आमच्या दैनिक सावली आमकां तुझ्या वरत्या सत्याचे हातेरां कर चडवणीचे हातेरां कर समाधानाचे आणि माया मोगाचे हातेरां कर सम्या ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಸು ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವಸಾರಲು ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಲ್ಲ ಸಕಲ ಪವಿತ್ರ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಆಗ ಸರ್ವಾಂಗಿ ಪವಿತ್ರ ಕರ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया सगळे बरे बट जाव दे सम्या सगळे तुझी सकत ह्या भुरग्या वयर रमय सम्या सगळ्यांचे कष्ट हळू जाव दे सम्या हेच वाईट सत्य साखर ते अल्कोहोल
सांग्र बीड़ी सिगरेट सांग्र जो ड्रग्स सांग्र वाईट पातकाचे समय सांग्र अनैतिक पातका समय सगळे पातका खांडोळे समय ह्या भुरग्यांक जाय बरी बुद्धी समय बरी भलायकी दी समय आत्मिक बरी भलायकी शारीरिक बरी भलायकी ह्या वेळा संपदरा तांचे थंय रोबय समय तायेचो वर्त गुर्त जावन आम्हा सर्वांक तूं राख आनी सांबाळ जेजून जायते बरेपण केल्लें जावन आसा जेजू आमी तुका आभारी जावन आसा तुजी सरपदवी आनी महिमा आमचे द्वारे प्रगट जावन आमी सदांच तुज्या मोगाची भुरगीं जावंक आमचेर तुजे सगळे आशिर्वाद तुवें दिल्ले आसता प्रत्येक तुजे सांगाता सदांच तेंचो बरेपण बगूंक जाय जालें वर्ते आशिर्वाद आमी घेवंक आयतें जाला Yedia Sacramenta Sastang naman kuruya Purvilyatya rupa bodla Novyoriti adarya Salvon vecha Askat vishwak Bhavartache bol divya Jashe bapa Tashe sputa Ullasani stuti zao Padvi mahima Sasna sasna एकाच ताळ्यात असिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता आमेन हे देवा विची सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्ट मरण सोगडास तू आमकां सोडयलाय हा वर्त्या दिसा तुझ्या वरती आशीर्वाद आमचेर वतून आराधना वेळा आमकां सर्वांक तुज्या दृश्टीन पळोवन आमचे तें असलें सगळें उणेपण काणोळ जायतें बरेंपण आनी नवें जिवीत आमकां दिवच्या तुजे सकत आमचेर रंबयलाय सदांच आमी तुज्या मोगाचीं हातेरां जावंक आमचे जिवान चड आनी चड मापान उर्बेस्त आणि कृपेस करू आमकां तो पावक खळ सो जियेत आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससना आमेन समेचे वर्ते आशीर्वाद ह्या वेळा आमी मागून घेवया Hallelujah.